Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आमी 191 ग्रामपंचायतीन जेन्ना सुरवात केली 2 ऑक्टोबरा दीस, आज जवळपास 4 म्हयने पुराय जाता आनी आमी जर रिजल्ट पळयत जाल्यार एप्रॉक्सिमेटली 95% ऑफ the ग्रामपंचायती ताजो रिजल्ट दिता आमकां. तेजो रिपोर्टींग सिस्टीम आसा. थोड्योश्यो नवीन आसल्या कारणान हातूंतल्यान फुडें फाटीं उरतले, बट बऱ्याचशा जाग्यार खूब बरो रिस्पॉन्स पळोवन खूब बरें दिसता. दर शेनवारा सकाळी 10 पासून दनपारां 1 पर्यंत हो स्वयंपूर्ण मित्र तुमच्या मुन्सिपाल्टीन हजर आसतलो आनी तो स्वयंपूर्ण मित्र लोकांचे विविध प्रश्न, मुन्सिपाल्टीतले विविध प्रश्न हे सुटावे जावपा खातीर तो काम करतलो. सिवरेजीन गार्बेजीन काम करपी जे आमचे कामगार आसात तांकांय 100% बेनिफिट्स हे मेळपाक जाय. जे स्लम एरियेनी रावता, की स्लम डेव्हलपमेंट नावाची नवीन योजना ही केंद्र सरकाराची आसा, पळय खरेंच ती आमी आमच्या मुन्सिपाल्टीनी इम्प्लिमेंट केल्या काय कितें? आमी सपोज एक 50,000 स्क्वेअर मिटर रावता, ताका वर्टिकल मोबिलिटी वयर वचपाची स्लम डेव्हलपमेंट करपा खातीर 60% योजना ही केंद्र सरकार दिता. मागीर why not ते पयशे कित्याक वापरचे न्ही आमी? आनी ते पयशे वापरून जर फाल्यां सकाळी आमी आमच्या स्लम एरियेन राव बाकीच्या सगळ्या जे वर्कर्स आसात, कामगार आसात, तांच्या खातीर तेंचो बेनिफीट जर मेळोवन दिलो जाल्यार निश्चितच ताजो फायदो हो सगळ्या लोकांक. इवन दो आमी म्हणटा की आमच्या कडेन कन्स्ट्रक्शन वेलफेअर बोर्ड आसा, कारण कन्स्ट्रक्शनान काम करपी लोक हे मुन्सिपल एरियेनूच रावता, तांची हर एक योजना, हर एक फायदो आनी आमी दिवपाक शकता. तांकां जाय जाल्यार आमी घरां बांदून दिवं शकता, तांकां टॉयलेट बांदून दिवं शकता आनी हे पयशे सरकारा कडेन लेबर वेलफेअरच्या डिपार्टमेंटान पडून आसा. हे फावटी आमी स्पेशल प्रोजेक्ट 1 करोड रुपीज पर्यंतचो प्रोजेक्ट हो मुन्सिपाल्टी एरियेनी दिता म्हटला. स्पेशल प्रोजेक्ट म्हणटा आसतना मागीर ती क्रिमिटोरियम आसतली किंवा मागीर तो एखादी बस शेड आसतली, बरो प्रोजेक्ट जो तुमच्या कायमच्या लोक उपयोगी प्रोजेक्ट आसतलो तो तुमी सगळ्या लोकां पर्यंत व्हरचो. आमी मुन्सिपल एरियेनी बी आमी जशें म्हटलां की ग्रामपंचायत एरियेनी आमी प्रायज दितले पयली, दुसरी, तिसरी वेगवेगळ्या सेक्टरांतल्यान. तशेंच मुन्सिपाल्टीकूय बी आमी पयली, दुसरी, तिसरी मुन्सिपाल्टी म्हणजे तांकां 25 लाख, 15 लाख, 20 लाख हे मुन्सिपाल्टीकूय दितले, स्वयंपूर्ण मित्रांकूय दितले, सीओय बी दितले.